नमस्कार, हांव जितेश कामत. शेखर नायक ह्या धडाकेबाज चॅनलाच्या मार्फत हांव हांगा गव्हर्मेंटाचे आनी ऑथॉरिटीज जे आसा तांच्या मुखार हाडूंक सोदता की आमी हांगा म्हापशा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या भायर उबे आसा. हे हॉस्पिटल जरी म्हापशान आसलें तरी तें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणजे तें पूर्ण नॉर्थ गोवाक, पूर्ण उत्तर जिल्ल्याक तें लागता, नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाक तें लागता. आनी आज जर हांगची परिस्थिती पळयत जाल्यार ह्या हॉस्पिटला कडेन पूर्णपणे ऑथॉरिटींचें दुर्लक्ष जाता. डायरेक्टर ऑफ मेडिकल डिपार्टमेंट जे आसा तांकां हांव सांगूंक सोदता की ह्या हॉस्पिटलान आज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार बिकट परिस्थिती आसा. हांगचो मॉर्ग जाले 2 म्हयने कंप्लीट बंद आसा. पयलीं 3 तांचे ते हे आसता ते ओपन आशिल्ले, पूण आतां ते सुद्दां मोडकळीक पावला आनी ते सुद्दां बंद आसा. कारण ताजे मेंटेनन्स खंय जायना, मेंटेनन्स हाजे कोण करिना, म्हणून आज मॉर्ग बंद आसा. आनी नॉर्थ गोंयचे जे लोक हांगाचे हॉस्पिटलान दवरताले तांकां आज सगळ्यांक पणजे व्हरचो पडटा. आतां पणजे कितल्या जाणांक म्हणून जागा मेळटली. आज सुद्दां म्हापशान एक परिस्थिती आशिल्ली की एक बायल म्हातारी एक्सपायर जाली, तिका सुद्दां हांगा दवरपाक ना जालें, ताका मागीर घेवन पणजे धांवचें पडलें. आनी तुमकां खबर आसा की आतां म्हापसा पणजे रोडार काम चल्लां आनी अशा परिस्थितीन लोकांक पणजे वचचें पडटा. आनी दुसरी गजाल म्हणजे हांचे सिटी स्कॅन आसा तें सुद्दां मोडलां. सिटी स्कॅन सुद्दां मोडिल्ले आसा. आनी हळू पळयत जाल्यार एक इक्विपमेंट आसा ती हॉस्पिटलाची बंद पडटले. अशा तरेन दुर्लक्ष हांगा चालू आसा. हांव सदांच ह्या आमदार जो जोशवा आसा ताजेर टिका करत आसता, पूण खऱ्यांनीच आज जर हॉस्पिटलाची दुर्दशा जर पळयत जाल्यार तो टिकेक पात्र ठरता. कारण तो म्हापशेचो आमदार, ताची जबाबदारी आशिल्ली. आनी पूर्ण जे नॉर्थ जिल्ल्यान जितले आमदार आनी मंत्री सरकारान जे आसात, जे रुलींग पार्टीन आसात, तांचे सगळ्यांचेर आज टिका करपाचो प्रश्न आयला. सगळे टिकेक पात्र जाल्ले आसा. कारण ताणें हांगा येवन पळोवचें की कितें चल्लां तें. आज हांव शेखर नायक चॅनलाच्या मार्फत, यूट्यूब चॅनलाच्या मार्फत, कित्याक हांव बाब शेखर नायकाक रिक्वेस्ट करता की ताणें गोंयचो आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाकाय टॅग करचो. आनी म्हापशान जे कोण BJPचे आसा, जे विश्वजीत राणे क्लोज आसा, तांणी सगळ्यांनी विश्वजीत राणेक टॅग करचें. आनी ताका कळूंक जाय की ह्या हॉस्पिटलान कांयच जायना. तो जो व्हडली बातां मारता की आपणें आरोग्य खातें अशें केलें आनी बरें केलें, ताणें हांगा येवन पळोवचें कितें घडटा तें. 2 म्हयन्याच्या वयर जाले मॉर्ग बंद आसा आनी सिटी स्कॅन बंद आसा. आनी पूर्णपणे दुर्दशा ह्या हॉस्पिटलाची चल्ल्या. मेंटेनन्स ह्या हॉस्पिटलाक कांयच ना. जर तुमी पळयत जाल्यार खूब कडेन लिकेज सुद्दां जाता पावसाची. अशा वायट परिस्थितीन आज हें हॉस्पिटल आसा. नमस्कार, म्हजें नांव अमेय महादेव कोरगांवकर, एक सोशल वर्कर. आमी तुमी पळोवंक शकता, आमी जे आसा ते आमी नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन आसा, म्हापसा पेड्यान हांगा. सांगचें म्हणजे गजाल आतां एक दुर्दैवाची गजाल जाली की म्हजो एक फ्रेंड, बरो फ्रेंड गजा, हेजी आई भायर पडलेली आसा. सो ताका लागून आमी एक्चुली ताणें जेन्ना ती 2:30 तिजो प्रेशर सामकोच लो जालो तेन्ना ताणें कॉल केलो 108. सो तेन्ना एम्बुलन्स एवेलेबल नासलेली. सो सांगचें म्हणजे आतां एक एम्बुलन्स आमच्या हांगासर 2 आसा. भितुली जे इन्क्वायरी केला त्या प्रमाणे एक एम्बुलन्स जी आसा ती GMC कडेन, मारुतीच्या देवळा कडेन म्हयनोभर जाली थंयसर ब्रेकडावन आसा आनी थंयसरूच आसा. सो ऑपरेशनलाक फक्त एकूच चालू आसा. दुसरी गजाल म्हणजे जेन्ना ती भायर पडली सो आमी हांगासर मॉर्गान दवरपाक, कित्याक आतां टायमूय मातसो लेट जाल्ल्या कारणान आनी ताजो सोयऱ्या येवपाची आसा, सो मॉर्गान दवरपाचो विचार जालो. मॉर्गान आतां मॉर्ग टोटल भितर म्हाका दिसता 12 फ्रिजर आसा आनी भितरलो एकूय ऑपरेशनल ना. आनी हे नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसून आनी हें ना म्हणटकूच खरें वायट दिसता हेजें. कित्याक बारीक आतां टेम्पररी येता अरेंजमेंट फ्रिजर, तो थॉमसा कडल्यान एक फ्रिजर अरेंज केला. सो हे प्रत्येक जाणां एफर्ट्स करूं शकना. सो गरीब जेन्ना आसता लोकांक तेन्ना तेंची खरें हालत जाता. आनी तशेंच आमी फाटल्या दिसांनी आमचो एक शेजारी एक विशांत तिवरेकर म्हणून आमचो शेजारी आसा, तो बरो ना जालो. आनी तेजो सिटी स्कॅन करपाक लागून हांगासर मशीन जवळ जवळ आतां 1 वर्स जालें सिटी स्कॅन मशिनूय ऑपरेशनल ना. सो तांकां हांगासून सारकें GMCन व्हरचें पडटा. म्हटल्यार जेन्ना केस क्रिटिकल आसता तेन्ना खरें कितें जावं शकता आनी ते फुडलो ट्रिटमेंट तांचेर करूं शकना जे मेरेन सिटी स्कॅन रिपोर्ट येना म्हणसर. सो हांगासून GMCन व्हरचें पडटा. सो हांव मागता कितें सांग की हांगासर लोकल MLA म्हण किंवा हेंच्यांनी आनी तशेंच डायरेक्टर ऑफ हेल्थ
आनी हेल्थ मिनिस्टर सर विश्वजीत राणे हेंच्यांनी हेजेर खरें खरें दखल घेवची आनी हे तो प्रश्न जो आसा तो मोठो प्रश्न बारीक न्ही मोठो प्रश्न आसा तो बेगींतले बेगीन सुटावो करून जेणे करून जे बारीक सर्वसाधारण मनीस आसा ही बेजीक सर्वीस ही जी आसा ती तांकां प्रोवायड जावची आनी सुदैवान सगळें बरें जावचें. म्हाजें नांव देवेश शिंदे. हांव इतकें सांगूंक शकता आयज म्हाजो कलीग अमय कोरगांवकारान खूब कितें कितें सांगलें. अशें दिसता फाटल्या एका आमचो एक गोंयकार तो मंदबुद्धीचो भुरगो आहलो बाबडो तेजे फोंड्या केस हे डेथ जाली. आमी हांगा फॅसिलिटी करपाक खूब येयले बाबा ते मॉर्ग ते म्हणटा मॉर्ग नात कितके हे 6 म्हयने जाले तरी मॉर्गाची गजाल केल्या ते म्हणटा मॉर्गूच ना की हांगा 2 चलता एक आमकां दवरचें पडटा एक कोणाकूय दिवंक शकता ते दवरूंक ना. फाल्यां कितके आयज म्हापशेचे लोक तर तांकां तर मॉक्स फॅसिलिटी मेळना मॉर्गाची जाल्यार ते बोन पणजे वचोन येतले फाल्यां पणजे हाडपाक गोव्हर्मेंटान मानता गोव्हर्मेंटान हर्ट्समॅन फ्री फॅसिलिटी केला बांबोळे पण प्रत्येक लोकांक बारीक लोकांक जायना ते हांगासून व्हरपाक जाय पयलीं तशेंच कितें तरी हांगा लक्ष घालचें. अमयान सांगलेंच खूब कितें कितें तुमकां आमी तर आमकांच लज दिसता की येदे व्हडले डिस्ट्रिक्ट गोंयचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे नॉर्थ गोवाचे एक अख्खे खंयचेय मेजर बिचोलच्यान जावं हांगा धाडटा शिवोलच्यान जावन हांगा धाडटा पेडणेच्यान हांगा धाडटा हांगासरूच तांकां फॅसिलिटी मेळना. फाल्यां तो सगळोच लोड बांबोळे वयता तो सगळोच लोड बांबोळे तर कमी करतलो जाल्यार हांगा फॅसिलिटी करचीच पडटली. हांव मागता आमच्या आमदाराक कितें तरी हांगा बरेंतले बरें लक्ष घालून हांगा कितें लोकांक बाबा एक सुविधा करची आनी सगळ्यांक फॅसिलिटी कितें तरी करची. कित्याक आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसा हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा तो कितें आसलें ताका कळत जाल्यार तो रोखडोच करता. हांव तेजे कडेन स्पेशल रिक्वेस्ट करता की म्हापशेकार नागरीक जावन एक रिक्वेस्ट करता की तेणें म्हापशेच्या हॉस्पिटलाचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल लक्ष घालून लोकांक जी कितें बेजीक फॅसिलिटी जी कितें जाय पळय ती तेंच्यान उपलब्ध करचें. आनी हांव स्पेशल थँक्स म्हणटा आमचो शेखर नायक तो बाबडो असो आसा पावस पडो कितें असो आयज आमचे म्हापशेचे अशे रस्ते जाल्लेले तो बाबडो अशे रस्त्याक ताका हांव कित्याक न्ही ताका एक बोडगेश्वराचो जावं देवाचो एक असो आशिर्वाद आसा की की कसले खड्डे जालो तो बाबडो एक वयता तो झेंडा लायता बाबा तांबडे डेंजर म्हणून कितें तरी करता. बट हांव म्हणटा तो तर करूंक शकता जाल्यार आमचे नगरपालिकेचे आमदार कित्याक आमचे कावन्सिलर कित्याक करिनात. हां ते तो बाबडो सेपरेटूच मनीस ताका तर देवाचो वरदान म्हणटा कित्याक तो आयज कितें तरी लोकांचें बरें चित्ता. आयज ताका तर मातसो फोन केलो शेखर बाब अशें अशें कितें जालां तो आपलो म्हत्वाचो टायम सोडून आपलो बाबा फॅमिलीचें कितें आसा खंय सायडीक रावन तो रोखडो धांवून येता. हांव मागता देवाक की अशें तो व्हिडियो करता तो कित्याक तुमच्या बाकीच्या लोकांक कळचें म्हणून कितें हांगा कितें जालां तें कितें ना तुमकां कळचें. जे पर्यंत तर आमी व्हिडियो काडचे ना लोकूय व्हिडियो काडचे ना आयज सामान्य लोकांक त्रास जाता. आनी तेज्या मार्फत तर आयज तर व्हिडियो तर सगळ्यांक पावता न्ही ते कितें तरी लोकांक कळचें बाबा हांगा म्हापशान फॅसिलिटी ना ती आमच्या गोव्हर्मेंटान हांव मागता आमचो CMाक बाब दोतोराक की हांगा म्हापशान एक मातशें लक्ष घालून बरेंतली बरी फॅसिलिटी दिवची. देव बरो शेखर बाब.